राजकारणी आसूं जर खरेंच आपल्या मनांतल्यान कितें काम करपाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी येवन फुडें करपाचें म्हणजे देखावो करचो न्ही कितें आसा तेंकांय हेज्या पयलीं केन्ना तरी कोणाक निवडून दिल्ले आसतले तेंचे जर मनांतल्यान ते लोकांक लागून कितें करूंक सोदतात जाल्यार खंय खंय कितें जाता तें तेंच्यांनी आपणें भायर सरून काम करपाचें सो थंय ते बे म्हणपाचें आनी ते म्हणपाचें तें काम कांय आसचें सो आमचे भशेन आमी जें आमचे कडेन काम जाता आमी आमचो सरकार म्हणून PWD डिपार्टमेंट म्हणून हांवें इनफॅक्ट 2 दीस पयलीं PWDची मिटींग कॉल आउट केल्या सिवरेजीची मिटींग कॉल आउट केल्या इलेक्ट्रिसिटी खंय खंय तांच्यांनी थोडे कडेन रस्ते हे केलेले फोडलेले तांकां हाडून ते परते रिस्टोर करूंक लायला सो म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी हांव फूल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता आनी जाता तितले बेगीन आमचे PWD कडेन जाता तितले बेगीन मिटिंग्यो घेतल्या आनी बेगींतल्या बेगीन ते रस्ते जे आसा ते आमी सगळे जाग्यार घालतले तुमकां जर खबर आसा जाल्यार हेज्या पयलीं एक इशू जाल्लो निल्ला